आतां आमी एक्चुली वयताली लेकी कडेन, जेनिवा लेकी कडेन. बुशू कित तरी मेळ्ळें रिलेटेबल, तेका लागून ते रावले. Hello Astoria hotel. If you know you know. You know you know. Bushu cross कोता रस्तो कित्याक तेका मुगे व्हिडियो घेवपा जाय. खंय व्हिडियो केसलो हांवें इगोर्जी भितर सोदतो. पयलीं आमी जनिवा आसता आमी इगोर्जी येताली मागणी करपाक. सगळे बॉलिवूड स्टार्स बी रावताले. Bollywood stars plus all the celebrities. आम आहात प्रेसिडेंट विल्सन हॉटेला कडेन आनी ते सायडी आहा लेक. समरा आमी येताली न्हांवपा, बट आतां सद्या आज न्हांवपा नाय, बट विजीट करतली. कित्याक तें आमी सांगता तुका. बेब, हिंग तुका एक इन्सिडंट जालो, खबर आहा तुका? उगडास आहा म्हाका आनी जेवणा पासून उगडास आहा. हय. Michelle is still laughing about that incident. So आमी गेलोली वॉकाक, एल्डन, हांव, मिशेल आनी जेवन. हिंग गेलो ती सायकल घेवन. एल्डन आनी जेवन आहाय थिंगा. हांव ह्या वाटेन येयलें फोटो काडपाक, धपकन पडलें straight on my back, on my bum. I fell. Michelle instead of picking me up or helping me, तिगांय हांसताय. एल्डना दोन तिगांय हांसताय. आतां त्याच जाग्याचेर तो भुरगो आहा, तो त्याच जाग्याचेर पडो हांव. तूं तुगे पांय बुडोवपा सोदिता, सांगपा सोदिता उदक कितें थोंडा आहा तेंगा. थिंगा तुका एटलीस्ट उदका पासून वचों मेळटा. आमी थिंगा न्हांवपा येताली. That place. We had gone to Mount Salève for trekking. Not Mount Salève. I think so. That mountain there looks like the Toblerone. Chocolate येता अशें हो तो. I don't have any interest to go back to London. And if you guys visit this place, you will understand why. Thames River. तुका दिसता न्हांवपा मेळटा म्हणून? आं, न्हांवपा मेळटा रे एश कोन्नू? सो जे प्लेसी आमी तुका वताय सद्या, तो place is very close to my heart. ह्या प्लेसीचेर चलपाक मजा डिफरंट. खरें कित तूं मळबां आहा, कुपां आहा, खबर ना खंय आहा तो. हो आमगे सारको पिकनीक स्पॉट. आनी this spot is very special to our heart. Why, Elton? कित्याक हिंगा बसून आपणागे व्लॉगींग स्टार्ट केलें. The first vlog हिंग काडलो ताणें. आम दोगांय हिंग येयलोलीं बसपाक just for time pass. I just expressed my wish and my dream that I always wanted to vlog. And when I had gone to Spain, I had tried to vlog, but I never ended up uploading the video. So Elton म्हणपा लागलो, so let's give it a try. And I said, no, I don't want to do it. I cannot do it. Elton म्हणपा लागलो, आपूण तुगे होकर व्हिडिओ काडटा, मागीर चोय. We did the whole vlog here, my first vlog, and तेणे अपलोड केला मुगे चॅनलाचेर. And from there the journey started. सद्या आमी सगळें मोस्टली कवर केलां की आतां आमगे फ्रेंडागेर वचोन लंच करतली and then we'll leave. ह्या आख्खे रुमा एक मेडिटेशनल सावंड एस आयकों येता. म्हाका खबर ना तुमकां आयकों येता जाल्यार व्हिडियो, बट ही प्लेस व्हेरी पिसफूल. ही तुगेली एक बकेट लिस्टान आसपाकूच जाय चर्च विजीट करपाक. भितर भायल्यान म्हळ्यार कितको सावंड न्हू, भितर कितू हें आहलें क्वायट. If जरी तर तुमकां दोग जाणां टिकेट काडपा जाय, एक टिकेट एक वर उरता, सेम लायक लंडन. ऑर तुमकां डे पास काडपा जायो, व्हेरी सिंपल, कित्याक तेंगे ट्रान्सलेशन इंग्लिशीनूय आहा. स्क्रीन टच करपाची, हेचे डच, इंग्लीश आनी इटालियन आहा. इंग्लीश मार, ticket Geneva zone 10. So हिंग तुज्यान क्लिक करपा जाता. हो तुगे डे कार्ड आहा चोय, दोन दोन लोकांचो हो डे कार्ड घेवपा जाता. आम डे कार्ड जायो नाका, आम फकत एक वरां टिकेट जाय, कित्याक आम आख्खो दीस ट्रॅवल कोनाय. हेजे मार, हेजे मार म्हणटरी चोय दाखयता, एक टिकेट 3 फ्रांक. हे तुगेली फर्स्ट क्लास टिकेट. आम आम दोन टिकेट जाय, आम नॉर्मल ट्रॅवल करपा जाय. सो मल्टिपल टिकेट मारपाच्यो आनी तुका जाय तितू टिकेट, दोन टिकेट, तीन टिकेट. सो आम समज एक एक टिकेट घेताय, कन्फर्म मारपाचें आनी मागीर तुगे प्रायस येता 3 फ्रांक दिसती पडटा तुमकां. चोय, डायरेक्ट हिंग हिंग टॅप करपाचें, कार्ड करून पे करपा जाता. हो तुगे पीन मारपा जाता. नाल्यार पयशे. पयशे घालपा जाय आनी तुगे टिकेट हिंग येतली. हिंग लायट ब्लिंक जाता, हात घालपाचें, टिकेट काडपाची. जेन्ना तुमी येताय आनी हॉटेल स्टे बूक करताय, your hotel rate is included with your travel pass. Through your email you get a confirmation. So तूं समज येवपा पयलीं तर कन्फर्मेशन मेळना, हॉटेलाक फोन कर आनी तांकां विचारा आनी send me the email. Form fill करपाक पडटा तुका मातसो, then you will get your ticket on the phone. जे दिसा तुमी चॅक इन जाताय till the day you check out next day. So we are checking out today. Our ticket is valid till tomorrow 5 a.m. Your ticket is something like this. And carry your ID everywhere because sudden inspections, you can even get a fine if the ticket is not with you or your name is not matching the ID.